Welcome back to Ingoa News. Even as a politician marked Gandhi Jayanti by participating in Swachhata Hi Seva initiative, the Lolia area in Kankona continued to struggle with garbage issues despite recent coverage by Goa News. The problem persists, with the local alleging that hotels and restaurants in the area are illegally dumping waste, exacerbating the situations. ही गार्बेज लोकांनी सुकी आणि ओली दोन्ही हाडून उडयल्या आणि हातून चड अशे जे चिकनाचे वेस्ट आसता ते हांगा हाडून उडयला. खूब लोक आतां लोली पंचायतीक चिकन विकतात आणि ताचे जे वेस्ट आसा हे सगळे हांगा उडयला. थोडे कपडे आणि सगळी दुर्गंधी पसरल्या. हाचो न्यूज आमी इन गोवाचेर दाखयल्लो की पंचायतीन हाचेर एक्शन घेवची. आणि पयरूच गांधी जयंती जाल्या, पूण गांधी जयंती जावन सुद्दां हें निवळ केलें ना आनी हांगा सगळे किडी पडल्यात. परिस्थिती बिकट आसा. पूण अजून म्हळ्यार आमगे पंचायतीक जाग आयला आनी घेतली काय ना म्हूण लोकांक कळना. तशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. पर न्यूज केल्लो 5-6 दीस जाले, ताज्याक आनीक चड येवन पडल्या. तशेंच ही रस्त्या सायडीच्यान सगळी झाडेन पडिल्ली आनी हांगा वायट प्रकार घडटाले. ते बी आमी इन गोवाचे न्यूज करतरीक हे सगळे निवळ केले गेले, पूण अजून पंचायतीन मात त्या गार्बेजीची एक्शन घेतली ना. पूण लोकांक मातशें थोड्यांक वायट दिसलां.